We welcome you today to the fifth day of Novena to Venerable Father Agnel. We are presenting this from Father Agnel School, Gautam Nagar, New Delhi, where the devotion to Father Agnel is very, very strong. Today is dedicated to inter-religious dialogue. The theme is mission in dialogue with peoples and different faiths. One of the most delightful sentences in the Bible is Jesus went about doing good. Doing good has no barriers, no differences, no color, no caste, no creed. Doing good is about witnessing the divine within us. This is the command of Jesus for us. Venerable Agnelo was deeply sensitive to the spiritual and material needs of his flock. Whether in Siroda or Samvardem in Goa or Kumta in Karnataka, whether it was his friend or his foe, Catholic or Hindu, Venerable Agnelo was open to all peoples. Venerable Agnelo is a model for all of us in our multicultural and multi ethnic society. People of all faiths flock to the feet of Venerable Father Agnel in places of his devotion, Pilar, Bandra, Vadtal, and other places. Today we have Veronica with us, who has been touched by the grace of Venerable Father Agnel. She will relate to us her experiences. ही म्हजी धूव वनिया आनी हांव वेरोनिका रॉड्रिगीज, गांवान मांदूरचें. अडेज वर्सां आदीं हांव गोरवेस आसतना जायतें रगत ओंकतालें हांव. तेन्ना दोतोरान सांगलें, म्हजो आनी म्हज्या भुरग्याचो जीव रिस्कार आसा म्हणून. आमी सगल्यांनी एक सगल्यांनी विस्वासान पाद आग्नेला कडेन मागलें. पाद आग्नेलान आमचें मागणें आयकून थोड्या दिसांनी म्हाजें रगत वोगपाचें कमी जालें. तरय आसतना आमी आमचो विस्वास उणो करूंक ना. आमी पाद आग्नेला कडेन मागीत रावलीं. शेवटी पाद आग्नेलान म्हाजो पात बरे भाशेन करून नॉर्मल डिलिव्हरी करून एक भुरग्याचें देणें फावो केलें. पाद आग्नेलाचे मजतीन हांवें देवा लागीं मागलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें. जाल्यार देण्या खातीर हांव दिनवासता आनी बेगीनूच पाद आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक हांव मागतां. Angel from above, like Christ holy, with such tender love, be thou to us a help, protector, guide, with that kind heart so willing and so wide. O Father Agnel, angel from above. देव बरो दीस दिवं तुमकां सगल्यांक. आयज नोवेनाचो पांचवो दीस आनी तुमकां सगल्यांक माई मोगाचो येवकार. आयच्या नोवेनाच्या दिसा आमी तुमचे पासत, तुमच्या कुटुंबा पासत, तुमच्या वावरा धंद्या पासत पादाग्नेलाच्या मजतीन मागता. आमकां एकठांय भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. समाजांत जायतीं भासांनी वा चिंतपी आनी वागपी आसात. तांचे आनी आमचे मदें एके वाटेन अंतर आनी दुसरे वाटेन दुस्मानकाय पुर्यान आसा. हांव म्हाका देव सोमेस्तांक हें चिंतप ह्या काळार चुकीचें. म्हणटूच आपल्या धर्मांत तीर आनी विस्वासी रावून दुसऱ्या धर्म आनी चाली सोवें सोयरीगोत इश्टागोत संवाद करूंक भोव गरजेचें आसा. ती दुस्मानकाय पयस करूंक आनी एकामेका सोवें भावपणाचें आनी समजिकायेचें मन घडून हाडूंक सोम्या जेजून आमकां आपल्या जिविताचे देखीन दाखयलां आनी शिकयलां. ही शिकवण आयज नोवेनाच्या पांचव्या दिसा आमी घेवया. सोम्या जेजूची शिकवण आमी सारकी घेवंक ना वो ती फिक्रीन पाळूंक ना जाल्यार आमचे चुकीचें देवा लागीं भोगसणें मागुया. दूख धरून आमी सगळीं बाराबर म्हणुया, हांव पातकी सर पदगार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. हे पासत भाग्य सदां सांकवार मारीक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव. सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumyang kaglutkur, Sumyang kaglutkur, Krista kaglutkur, Krista kaglutkur, Sumya kaglutkur, Sumya kaglutkur. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा, सुर्गीच्या राया, सुर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाडटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळी, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ देवा, तूं सगल्या देण्याचो रोसणार आनी दोनी. तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख. देखून तुज्या भक्तीन आमकां सदांच संतोश मेळो असो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे एकपठान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोजस जेत्रो आपल्या सासूच्यो हीण राखतालो. हो मिद्यानाचो यादनीक आसलो. एकदां ताणें आपल्या हिणाक ओरण्याच्या पयशिल्या बागांत व्हेल्यो आनी होरेब ह्या देवाच्या पर्वताशी तो पावलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत एका चिलकुटांतल्यान एका उच्याच्या आकट्याच्या रुपान ताका दिश्टी पडलो. चिलकुटाक उजो पेटलेलो पूण तें लासो नासलें. मोजसान म्हणलें, हें कसलें दर्शन आनी तें चिलकूट कित्याक लासना तें हांव वचून पळयतलो. मोजस तें पळोवंक लागीं सरता तो सर्वेस्परान पळयलो आनी ताका म्हणलें, हांगा लागीं सरो नाकाय, तुज्या पांयाच्यो व्हाणो काड, कित्याक तूं आसाय तो जागो पवित्र. त्या फुडें म्हणलें, हांव तुज्या बापायचो देव, अब्राहमाचो देव, इसाकाचो देव, जाकोबाचो देव. तेन्ना मोजसान आपलें मुखामळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सबाब सुरेशपूर कोनवालो आनी माये मोगाचो आत्म्या म्हज्या गांव गांव सर्वेस्पराक दिनवासून ताचें पवित्र नांव वयर काड, वयर काड काळजांत सून. आत्म्या म्हज्या गांव गांव सर्वेस्पराक दी आर्गां, कदींच विसरूं नाका ताच्या मोगाचीं दानां. आमचो जबाब सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माये मोगाचो. सगळे तुजे अपमान मोगाचो देव बक्षिता, सगळ्या तुज्या वायटांक गुणाचें वखद दिता. जिवीत तुजें खरेंच फोंडांतलें सोदून काडटा, माथ्यार घालता मुकूट मोगा कोनवाला आयचो. आमचो सबाब सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माये मोगाचो. निधीन फांकतात सगलीं ताचीं व्हरतीं कर्तृत्वां, चुलूम भोगतात तांकां दयेन मोगान तो राखता. मोजस आपल्या चाकराक आपले गूट उक्ते केले, इस्रायला मुखार फांकयलीं आपलीं नवलां. आमचो सबाब सर्वेस्पोर कोनवालो आनी माये मोगाचो. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलू आर्योपागाचे म्हासभे फुडें उबो रावलो आनी असो उलयलो, आतेनकारानो, सगलेच वाटेन तुमी एकदम धर्म पाडपी मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना अणवळखी देवाक हो बरयलेलो नामलेख आसलोली एक वेदी हांवें देखली. बरें तर वळखनासतना बसतात तोच देव हांव तुमकां परगट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेंय रचला तो देव, स्वर्गाचो आनी प्रितुमेचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत रावना न्हय म्हूण कित्याचीच आपणाक गरज आसा म्हूण मनशाची सेवा चाकरी तो घेना. उरफाटी सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आक्की प्रितूम बरोवंक एकाच मनशा तावन सगलें मनशाकूड ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एक एक राष्ट्र कितलो काळ तोखचें तें ताणें थारायलां आनी त्या त्या राष्ट्राच्या देसाक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सांसपून सांसपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां. तरी तो आमचे तावन पयस ना, कित्याक ताचे सवें आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. अशेंच तुमचे मदल्या कांय कवयांनी सांगून दवरलां, आमी सगलीं खरेपणी ताचीं भुरगीं. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटच देव मनशाचे कडेन आनी हिकमतीन केल्ले भांगाराचें, रुपयाचें आनी फातराचें मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेणारपणाच्या काळाचेर देवान लक्ष घालूंक ना, पूण आतां सगले कडेन आसलोल्या सगल्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची नितीवंतपणान नीट करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एक मनशाक नितीदार नेमला, आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंतपण करूंक थावी खात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. मेल्ल्याच्या पुनर्जिवंतपणाची खबर आयकना फुडें थोड्यांनी म्हणलें, हे विशीं आमी दुसरे पावटी तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलू तांचे मदलो कोडसल्लो. तरी कांय जाणांनी ताका एकटोवन भावार्थ दवरलो. हांचे मदें आसलो दियोनीज नांवाचो आर्योपागाचे महासभेचो एक वांगडी, दामारीस नांवाची एक बायल आनी तांचे बराबर आनिकूय दुसरी. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Solves porok, zoy, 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 zoy. Solves porok, zoy, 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 zoy. Solves porok, zoy, zoy. Zoy, zoy, solves porok, zoy, zoy. Gori baboy, goshi sogli. Surek botam, Raulia wami. Gitlem bore, gitlem bore, gitle sobet, sobet. Solves porok, zoy, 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 zoy. Solves porok, zoy, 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 zoy. Solves porok, zoy, zoy. Zoy, zoy, solves porok, zoy, zoy. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू थंयचो उठून तीर प्रांतांत गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो. हें कोणाक गोमलेलें ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर जाल्या शिवाय उरली ना. ताचे विशीं आयकना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली. तिचे दुवेचेर देंवचार बसलेलो. ती बायल विदेशी आनी जोलमान सिरो फेनिस केरन कान्न आनी आपले दुवेवेलो देंवचार काड म्हूण ती मागताली. ताणें तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावं दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवप हें सारकें न्हय. पूण तिणें परती पाडून ताका म्हणलें, ओय सायबा, पूण मेजा तोडा आसात तीं सुणीं भुरग्यांचो उरता तो किस्पुटो खातात. आनी ताणें तिका म्हणलें, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजे दुवे बोलो देंवचार भायर सरलो. आनी घरा वचो जाल्यार आतुन्नार आड पडलेलें चेडूं तिका मेळ्ळें आनी देंवचार तिचे वेलो गेल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो विशय दुसऱ्या धर्मा विशीं आमी संवाद करचो, इंटर रिलीजियस डायलॉग. आनी हाचेर नियाळ करतना पयरूच जी घडणी घडल्या ती म्हज्या मनांत येता. एके अस्तुरेन म्हाका फोन केलो आनी म्हणलें, फादर, म्हाका तुजे लागीं उलोवंक जाय. आनी ती आयली, ऑफिसांत आयली आनी आपणाची काणी सांगली. आपूण केणी आसली, म्हजो घोव थंयसर आसा, पूण म्हजें बिजनस देंवत आसा, my business is falling down. आनी तशेंच गोंयांय म्हजें ल्हान बिजनस आसा तेंय पडटा आनी देखून हांव हांगासर आयल्या. हांवें विचारलें, कोणें धाडल्या तुका? आनी ती म्हणूंक लागली, म्हजें बिजनस चलता थंय सायडीक एक हिंदुआचें बिजनस आसा. आनी ताणें पयर म्हाका पळयलें आनी म्हणली, madam, you seem to be disturbed. आनी तिणें सांगलें, हय. आनी तेन्ना हो हिंदू भाव तिका सांगूंक लागलो, पळय पिलार वच आनी थंयसर पाद्र आग्नेल आसा आनी तो जायत्या जाणांच्या जिवितांत समाधान, शांती आनी तरेकवार गरजांक पावता. हें म्हाका एक क्रिस्तांव अस्तुरेन पयरूच सांगलां. खरेंच अजाप जालें, हो हिंदू भाव हे अस्तुरेक सांगता, पिलार वच आनी तुज्यो गरजो पाद्रांना वरवीं घाल. हांगासरून ती उलयली, बरें कुमसार केलें आनी शेकी वेताना म्हणूंक लागली, father, now I feel relaxed and I know that Father Agnel will bless me and all my endeavours. हांवें तिका सांगलें, तुका तर हिंगा हांगासर हिंदू भावान धाडला जाल्यार तूं आतां वच आनी त्याच हिंदू भावाक सांग हांव पिलार गेल्ली आनी म्हजें जिवितांत हांवें शांती अनुभवल्या. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमी असो विशय आमी घेता, इंटर रिलीजियस डायलॉग. पयले सुवातेर आमकां अर्थ मेळूंक जाय हें कितें तें. देवान मनशाक कूड रोसला आनी देव सोगटांचो, पूण इस्रायल पोरजा चिंताली की देव फकत तांचोच म्हूण. आनी देखून देवान जेन्ना आपणाच्या एकल्याच पुताक धाडलो तेन्ना इस्रायल पोरजेचो म्हूण धाडूंक ना, पूण आख्ख्या मनशा कुळाचो. He is the saviour of all mankind. आनी देखून जेजू जल्मल्लो त्या दिसा आंज बोडव्यान हें सोबीत गायन गेलें. शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक जी कोण जेजूक तांचो सरवंडार म्हूण मानून घेतली. आनी होच जेजू उपरांत आपल्या प्रवचनांत जुंयसर वेता थंय सांगतालो, हांव फकत इस्रायल परजेकूच येवंक ना, हांव फकत बऱ्यां खातीर येवंक ना, पूण म्हाका बापान धाडला जाल्यार सगटां खातीर धाडला. देखून जेजू जावन आसा सगटांचो. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बागियोन पावलू ते रोमाकारांक तें मंदीर आसलें तेंका थंयसर वचून तो तांकां भाशण दितालो आनी थंयसर तो पळयता एक वेदी आसा टू the unknown God, तुमी वळखनात ते देवाक. आनी होच सोय घेवन बागेवन पावलो तांकां म्हणटा, येस हांव आयलां तुमी वळखना ते देवाक ताची वळख दिवंक. And then he begins the dialogue. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, काल आमच्या हिंदू भावांनी, पारसी, सीख आनी मुसलमान लोकांनी दिवाळी समरपल्या. आमी तर तांचे लागीं संवाद करतले जाल्यार हांव म्हणटलो आसलो, हो एक बरो सोयेग. नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत दिवाळी आनी तांणी आकाश दिवो हे तांच्या घरांत पेटयला आनी तांची परब म्हणल्यार आत्मीक जैत तांकां काळोखाचेर, स्पिरिच्युअल विक्टरी ओवर डार्कनस, बऱ्याचें जैत खोट्याचे वरवीं, नॉलेज ओवर इग्नरन्स आनी सत हाचें जैत फोटिंगपणाचेर. हें तर आमी सर करीत जाल्यार येता त्या म्हयन्यांत आख्ख्या संवसारार आमी नातालांची परब समरपतले. Diwali is the festival of lights नोव्हेंबरांत आनी डिसेंबराच्या म्हयन्यांत is also the festival of light. कित्याक जेजूनच म्हणलां, I am the light of the world, I am the truth of the world. आनी जेजूच्या जल्मान वायटाचेर जैत व्हेलां. ही जावन आसा सोयरीगत ह्या आमच्या नॉन कॅथलिक्स आनी आमी आमचे वरवीं. काल आमच्या इश्टांनी आमकां नेवऱ्यो धाडल्यात. नातालांच्या दिसा आमी नेवऱ्यो करतले. ही जावन आसा सुरवात ज्यो पावलू रोमकारांक म्हणटालो, तुमी वळखना तसले त्या देवाक ताची खबर हांव सांगूंक आयलां. आमी आमी संवाद करता तेन्ना समजूंक फावना आमी ह्या हिंदू बाबांक क्रिस्तांव करताय म्हणून. पाप साहेब फ्रांसीस जितले फावटी inter faith dialogue he has in Italy at Assisi, तो तांकां सांगता, this is not for conversion. आमी समजोवचें न्हू की इंटर रिलिजियस डायलॉग संवाद ऑन बाबाच्या सगळें तांकां कॉन्वर्ट तर करूंक हें काम तुमचें आनी म्हजें न्हय, हें काम देवाचें, पवित्र आत्म्याचें. पूण आमचें काम जावन आसा आमी हो डायलॉग संवाद चालू दवरूंक. आनी हो एक बरो असो एक उजवाडाची परब, आमी उजवाडाची परब, काळोखाचेर जैत, पातकाचेर जैत, स्वताक जैतिवंत फोटिंगपणाक सोडून दिवप. आनी हेंच जेजू आमकां सांगूंक आयला. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या बिस्म साहेबान ह्या वर्साक गवणीक चिटीन बरयलां, तुमी म्हजे गवाय. आनी आमचें क्रिस्ती गोवायपण आमी दितले जाल्यार आनी हो संवाद बरे भाशेन चलयतले जाल्यार गरजेची वस्त आमी आमच्या बाबार्थाची बुन्याद गोट करूंक. आनी पाप साहेबेंच सांगता, all our inter religious dialogue is first of all की आमी आमच्या बाबार्थाची बुन्याद गोट करूंक. आमीच तर धोलतांव हालतांव जाल्यार आमी हे जेजूक हाची वळख आमकांच तर ना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक कशी दितले? आमीच तर ती जिये ना जाल्यार दुसऱ्यांक आमी साक्षी कशी जातले? देखून हे नारे मारचे बदलेक संवाद, संवाद, इंटर रिलिजियस डायलॉग पयले सुवातेर दर एकल्यान क्रिस्तांवान जाका पवित्र स्नान फावो जाला आनी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बाराबर आमी याज्ञीक, प्रवादी आनी राजा आनी गवळी जाल्यार आमी पयले सुवातेर हे जेजूक वळखूंक गरज. Strengthen our faith first and then we become true witnesses. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू ते अस्तोरेक म्हणटा, पयलो हांव देवाच्या भुरग्यांक तांकां पयलें कितें आसा तें दिवंक या. आनी जेजू हेंच सांगता, देवाच्या भुरग्यांचो जांकां किरीत भाशेन पवित्र स्नान फावो जाला तांणी आपणाचो बाबार्थ थीर करचो, गोट करचो आनी त्या उपरांत ह्या आमच्या बाबार्थान आमी दुसऱ्यांक आमी देख जावं, हेंच जेजू म्हणटा. आनी ती अस्तोरी सांगता, पडटा तें तुमच्या बशी वयलें मेजा वयलें तें आमकां दी, तुमचेच तर बशींत पडटा सारकें ना जाल्यार आमचे बशींत आनी कशें पडटलें? तर आयज पाद्र आग्नेलाच्या नोबेना दिसा, पांचव्या दिसा आमी मागुया, पाद्र आग्नेल जुंयसर वेतालो तो लोकांक दोशी करिनासलो, तुमी म्हाजी आनी दुसऱ्याची कशी ना, पूण सगल्या लोकांक खंयच्याय धर्माच्या लोकांक तो पावतालो. आनी देखूनच तो आयज आमकां नमुनो जावन आसा. आमी हो संवाद आमी चालू दवरूंक, आमचो बाबार्थ तिरावंक आनी आमी ओ क्रिस्ती लोकांक आमच्या जिवितांतल्यान आमी साक्षी दिवंक. होच जावन आसा अर्थ इंटर रिलिजियस डायलॉग ह्या संवादाचो. आमी आमचो बाबार्थ तिरावन जिवंक आनी दुसऱ्यांक तांच्या बाबार्था प्रमाणे जिवंक आनी चलोवंक आमी तांकां तांचे बाराबर वांटून वाटेर चलून आनी वाटेर चलतना तांकां आमी जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान आमी दिवंक, हेंच आयज मिसांतल्यान आमी मागुया. देवाचें उतर आमी आयकलां, ह्याच उतरांतल्यान आमचो भावार्थ आमी तिरावया आनी होच भावार्थ आमच्या जिवितांतल्यान आमी साक्षी जावंक दुसऱ्यांक दिवंक म्हूण सत मानता बाराबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळो, आंकवार मारिताय जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुंयतान शिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. तीर आनी अकोंड बाबार्थान आमी जिवंक आनी हो संवाद डायलॉग आमच्या जिवितांतल्यान आमी चालू दवरूंक आमची कालती मागणी बापाक आमी उबारुया. कोवीड 19 ह्या पिडेच्या काळार पाप साहेबान फ्रांसीस बिस्म साहेब फिलीप नेरीक आनी हेर क्रिस्ती वडिलांक दोनया देवान विघ्नांतले वाटावचे आनी आपले पोरचेचो सांबाळ करूंक आदार दिवचो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता करता हांव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यान आपले पोरचेक आपआपले कुवेटी प्रमाणे करचे आकांताक पावूंक तांकां खेरीत कृपा दिवची म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता करता हांव तुका. आतांच्या काळार भावा भयणांनी देवाचें उतर चिंता मनान आयकूंक नियाळूंक आनी त्या प्रमाणे जिवूंक आदार दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता करता हांव तुका. कोवीड 19 पिडेक सांपडलेल्या सोवें जेजूचें देणें काकलुटीचें समजिकायेचें आनी उदार जावचें मन ह्या मिसांत भाग घेतल्यांक फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता करता हांव तुका. इल्लोसो वेळ ओगी रावन आमचे दोळे बंद करुया आनी आमची खासगी मागणी बापाक आमी उबारुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या देण्या खातीर दिनवासतना सगल्या मनशां कुळाचो सरमुडार कसो तुवें ताका पाठयलो आनी सगल्या मनशां खातीर जेजून आपणाकूच बापाक उबारलो. ह्याच जेजूच्या नांवान जी आमी मागणी तुका उबारल्यांत ती तूंच सारती पावय. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. With उद्या सोवे आमची गरजा तूं व्हरता सुखांनी दुख सोराप गेलें जेजू तुका भेटयता सुखांनी दुख सोराप गेलें जेजू तुका भेटयता उदकाच्या तेंब्या वरी आमकां तुज्या रोगता खुर्साचेर तुजे परी जेजू मनशा तारोना खुर्साचेर तुजे परी जेजू मनशा तारोना. म्हज्या बापाक सर्वीस पोल मानून घेवंक. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी कोरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. या आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन बासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काणी आनी सर्व तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मोरम समरमता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगटाव, तीर बोरब्याशान ताचें मोहिमेमोन तेण्या कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतान बोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Poet, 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 non parozzo, non parozzo, solve sporto. Sorgani, sonsar polja, tuja, voi povan, o sorgi, duca, soi, soi. Solve spora cinavi, Yeta takasoy, O sorgi, duka soy soy. बापा, कोरस तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनभासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोड परगटुया. Sonia Jesu, आमी हो धोकाता, आनी एका पियेता, तितले पावटी तूं वय पवन येसर, आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक आखे प्रितुमीचेर विस्तारली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत बाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरबासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माये सांगाती बागिवंत सुजे तिचो निश्कलंकपती बागिवन दवरून दिता आनी सोर काणी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भोगतां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेजून आमकां शिकयलां देवाक बाप म्हूण उलो मारूंक आनी आख्खे मनशा काळ खंयच्याय धर्माची आमी जावं, आमी सगळीं एकाच देवा बापाचीं भुरगीं. हेच मनान आमी सगळीं जीव आनी आमच्या जिवितांतल्यान आमी साक्षी दिवं म्हूण जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे भाशेन ओतरेकता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांती सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दवरदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशी परमळ तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, स्वची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सगळे आसूं, तुमचे सवे आसूं. तेच मोगान एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवं. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटली, आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटली, आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराचेर पाप काडटली, आमकां शांती दी. ओच तो मोगाळ जेजू जाका बापान सगल्या मनशा कुळा खातीर संवसारांत पाठयलो आनी ओच जेजू संवसाराचो उजवाड आमच्या जिवितांत मिसळ जावन आमकां गोठायन बळ दिवं, आमच्या जिवितांतल्यान आमी ह्या उजवाडाक साक्षी दिवं. ह्या जेजूक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. देवाची देणी वेगवेगळी आमी सगळे सगळ्या कृपणे जेजूचे आमी सगळे आमी सगळे आमी सगळे. आत्मीक कुमनेवाचें मागणें. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक रोग म्हजें शेवंक जायना देखून आत्म्याक पूण तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंगोवंक आशेतां. तुजें सोरशिलो कोट सोरूंक कदींच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ह्या संस्कारलेल्या जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणेंच फरमायलां. ह्या पोसणां वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. साबिनो मिरांदा कालांगुट्टान आपणाक मेवलेलो उपकार हे भाशेन सांगता. जुलायाचे 9वेर हांव खाला पडलो आनी म्हज्या फाटीच्या कोण्याक बरोच माल लागलो आनी फोडफोडूच जाताली. म्हाका दिसलें म्हजे फाटीचो कोणो कितेंय तरी सिरियस जालां शें. म्हाका हॉस्पिटलान व्हरतना हांवें वाटेर मानेवोत आग्नेलाक व्हडा भावार्थान मागणें करीत आसलो, कांयच सिरियस जायना जाल्यार पुरो म्हणून. हॉस्पिटलान म्हजी एक्सरे काडली. एक्सरे काडटना देखून हांवें मानेवोत आग्नेलाक उलो मारलो. एक्सरे रिपोर्टाचेर कांयच सिरियस ना, हाडाक ना म्हूण फाटीच्या कोण्याक फ्रॅक्चर देखून जावंक ना. हांव मानेवोत आग्नेलाचो व्हड आस्कारी आनी मानेवोत आग्नेलाक दिनवासता आनी बेगीनच ताका आल्ताराचो मान फावो जावंक मागता. व आमच्या भावार्थ भावाचो भावार्थ ह्याच भावार्थान आमी सगलीं ह्या नोवेनाच्या मागण्यांत वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सर्गींच्या बापा, आमचे सुरवणी खातीर तुजी मांडावड दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुवें विचून काडलेल्या सेवका उदेशी वचोन लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान्यवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका दिन वाचता. आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यवंत आग्नेलाच्या भाग्योवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या पुरो म्हूण काळजान तान मागता. तशें जाता मान्यवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितान भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. मान्यवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणें. अगणीत काकुतीच्या देवा, ओगणीत काकुतीच्या देवा, सरपट पडून सोरपट पडून तुज्या पांयां सोशी तुज्या पांयां सोशी आमी मागता, आमी मागता, व्हडा विस्वासान व्हडा विस्वासान तुजी कुशी तुजी कुशी आनी आमच्या बरेपणाक आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान सांताचो मान फावो कर. फावो कर. आमचे पवित्र सभेची आमचे पवित्र सभेची इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगड परगट निवदेशी उगड परगट नेवदेशी मागता, मागता, आमच्या सोम्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची नावी. जेजू क्रिस्ताचे नावे. आमेन. आमेन. पिडिवंताचेर मागणें. ह्या मागण्यान भावार्थान आमी वांटो घेवया. सर्वेस्परा आमच्या दयाल आनी काकलुतसार बापा, आमच्यो अस्कोतायो सोसूंक आनी आमच्यो दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी खालतीपणी मागता, ह्या आमच्या पिडेवंत बाबा भयणाचेर बोलेपणांत तुजो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घटाय, आत्म्याचें तीरपण, दुखी गोतींनी सोंसणीकाय, भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांचे कश्टां दुकान ती तुजेर भावार्थ दवरूं आनी तुका ती येवन भोवूं. हे परी बाबा भयणाच्या एकवटान ती सदां काल जिवूं आनी संतोसान तुका वाखाणू. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, बाबार्थ जिवंक आनी बाबार्थाची साक्षी दिवंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Padre Agnel, Jesuच्या भक्ता, तुझे नांव आयज पोरसोळटा. निसोतमेक गोवले तूं जावन आसा, स्वर्गाच वाट दाखयता. निसोतमेक गोवले तूं जावन आसा, स्वर्गाच वाट दाखयता. उल्हास आमचे देवा मुखार पळोवंक तुका दारार. उल्हास आमचे देवा मुखार पळोवंक तुका दारार. We welcome you today to the fifth day of Novena to Venerable Father Agnel. We are presenting this from Father Agnel School, Gautam Nagar, New Delhi, where the devotion to Father Agnel is very, very strong. Today is dedicated to inter-religious dialogue. The theme is mission in dialogue with peoples and different faiths. One of the most delightful sentences in the Bible is Jesus went about doing good. Doing good has no barriers, no differences, no color, no caste, no creed. Doing good is about witnessing the divine within us. This is the command of Jesus for us. Venerable Agnello was deeply sensitive to the spiritual and material needs of his flock. Whether in Siroda or Samvardhe in Goa or Kumta in Karnataka, whether it was his friend or his foe, Catholic or Hindu, Venerable Agnello was open to all peoples. Venerable Agnello is a model for all of us in our multicultural and multi ethnic society. People of all faiths flock to the feet of Venerable Father Agnello in places of his devotion, Pilar, Bandra, Wattal, and other places. Today we have Veronica with us, who has been touched by the grace of Venerable Father Agnello. She will relate to us her experiences. ही म्हजी धूव वनिया आनी हांव वेरोनिका रॉड्रिगीज, गांवान मांदूरचें. अडेज वर्सां आदीं हांव गोरवेस आसतना जायतें रोगोत ओंकतालें हांव. तेन्ना दोतोरान सांगलें, म्हजो आनी म्हज्या भुरग्याचो जीव रिस्कार आसा म्हणून. आमी सगल्यांनी एक सगल्यांनी विस्वासान पाद आग्नेला कडेन मागलें. पाद आग्नेलान आमचें मागणें आयकून थोड्या दिसांनी म्हाजें रोगोत वोगपाचें कमी जालें. तरूय आसतना आमी आमचो विस्वास उणो करूंक ना. आमी पाद आग्नेला कडेन मागीत रावलीं. शेवटी पाद आग्नेलान म्हाजो पात बरे भाशेन करून नॉर्मल डिलिव्हरी करून एक भुरग्याचें देणें फावो केलें. पाद आग्नेलाचे मजतीन हांवें देवा लागीं मागलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें. जाल्यार देण्या खातीर हांव दिनवासता आनी बेगीनूच पाद आग्नेलाक सांताचो मान मेळूंक हांव मागतां. Angel from above, thy clients call thee with such tender love. Without to us a help, protector, guide, with that kind heart so willing and so wide. Oh, Father